तू हांगा पळय सकयल पळय कर ऑन कर. उजवाड रे आम्ही सध्या कोर्ताली कोणसुवा हांगा आमचे मस्जिदा लागीं आसा वेर्ना सॉरी कोणसुवा आनी आमचे भावा भयणां जाका आमचे ते मस्जिदाचे सगळे आमचे कमिटी मेंबर्स प्रेसिडेंट कमिटी मेंबर्स हांच्यानी आमकां प्रपोजल दिलो कित्याक तांकां हांगासर आमचे मस्जिद आसा आनी मस्जिदा हांगासर बरोसो काडक जातालो ते म्हणपाक आपणाक हाय मास्क घालूंक दी. जेन्ना हांवें हो प्रपोजल आमच्या पावर डिपार्टमेंटान घातलो आनी आमच्या पयले सुवातेर आमचो सुदीन जावळेकर सराक कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा सेमानूय कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा की ताणें ताबडतोब हो आमकां सँक्शन करून आयज आमी ताचें उद्घाटन केल्लें आसा आनी हाचो एस्टिमेट जावन आसा 6 lakhs आनी हांव आमचे डिपार्टमेंट जे जावं EE JE सगळे जे वर्कर्स हाकाय हांव कालजांतान देव बरें करूं तशेंच कॉन्ट्रॅक्टराकूय कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें हें ताबडतोब हें काम करून आयज आमकां हांगासर बरोसो उजवाडसो दिसता आनी म्हाका दिसता हें इतलेंच न्हू आतांच आमी तेज्यानी पयलीं आमी कोर्ताली जे चर्च आसा थंयसर एक आमचो ट्रान्सफॉर्मर आमी इनोग्रेशन केल्लो आसा आनी थंयसरूय आमकां भरपूर प्रॉब्लम जातालो जेन्ना आमचे हांगासर आमची चर्च आसा चर्चीचें फॉल आसा मागीर आमचे कॉलेज आसा स्कूल आसा जायतो प्रॉब्लम जातालो तोवूय आमकां दिसता आयज हांव तो लोड जो आसा तो आमकां हें केल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हें आमचे कोर्ताली आयज जायतीं जीं फंक्शनां जाल्यां जावं सकयल आमी आतांच कोणसुवा जोरीचें काम करून घेतलेलें आसा अशीं जायतीं बारीक आनी जायतीं कामां आसा तरी आसून तुमकां हांव मिडियाक सांगनासतना हांव जीं कामां थोडीं आसा ती हांव तुमच्या मिडिया वरून दाखयता आनी कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय बाबा आमच्या गांवांत कितें चड जाता बारीक बारीक हांव तुमकां चड घेवन हांव तुमकां कॉल करना की हांव म्हज्या लेवलाचेर हांव ती कामां करून हांव लोकांक दिता आनी लोकांक खबर आसा हातूंत कितें तें आनी जेन्ना आमकां आमचे ZB आसा जावं आमचे सरपंच आसा पंच आसा हे आमचे पंचान म्हाका हो प्रपोजल दिलो आनी ताका लागून हे म्हाका दिसता आयज हांगासर आनी बाकीचीं कामां ती आसा ती आमची पेंडींग आसा ती हांव ताचो एक स्वताच एक प्रपोजल आसा हांगासर हॉटमिक्स जावपा जाय हांव जाणा ताचो रोडूय हांवें पयला ऑलरेडी हो आमचो प्रोसेस फायनल स्टेजीर आसा आनी म्हाका पळयता म्हाका दिसता आमचे एक 10 दिसां पयलीं हांव ट्राय करता आनी जर जर पावस येयलो जाल्यार प्रॉब्लम जातलो तर आमचे सरावंडींग जे आमचे मस्जिद आसा जावं आमचे हॉल आसा हेका तर एटलिस्ट तर आमी घालपाक हांव ट्राय करतलो कित्याक पावस येयलो जाल्यार इल्लो प्रॉब्लम जावपाक शकता हॉल तुका आनी अशी आमची जायतीं कामां आसा आनी दुसऱ्या विलेजीनूय जायतीं आमची कामां आसा ती कामां आमची पूर्ण जातली. Last but not the least, we from the bottom of my heart and from the entire Makhdum Ashraf Nagar society, we are thanking to the MLA, to the Sarpanch, to Zilla Panchayat Sarpanch and the entire Panch also. The Panch is very important because he took the initiative from our side to the MLA and within no time this high mast was installed. आणि सदा आमी देवा कडेन मागता की परतून नेक्स्ट 5 years ऑल्सो आमकां ते MLA हांगा येवपा जाय म्हूण आनी आमकां आनी एक लास्ट आमगेली हे रिक्वेस्ट आसा आमी चालू आसा काम रस्त्याच्या लागून दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी सरान सांगलां की ते एटलिस्ट हे स्टार्टींग हांव करून दिता तुमकां म्हणून आमी वी एक्सपेक्ट द पॉझिटिव्ह वे अँड थँक्यू व्हेरी मच थँक्स फॉर एवरीथिंग. आनीक आमी आतांच आमी थिंगा स्प्रिंगाचें इनोवेशन करूं येयला आनी हिंगा आमी मस्जिदा कडेन ते हायमासाचें इनोवेशन केलां सो आमकां आमच्या सरान आमकां दिलें आमच्या मस्जिदा सेक्रेटरीन दिलें आमकां प्रपोजल दिलें आनी प्रपोजल घेवन आमी सराक दिलें सरान म्हणलें कित्याक हिंगाच मस्जिद आहा स्कूल आहा आनी ते आमचे मुस्लीम भाव थिंगा नमाजाक वयतात
सांजचे काळोख पडटालो तो एक बरो इम्पॉर्टंट आसलो की हो हायमास घालपाचो कित्याक स्कूल आहा थिंगा हॉल आसा मागीर मस्जिदार नमाजाक वयतात तो काळोख पडटालो सो आमी सराक रिक्वेस्ट केले आनी सरांनी आमकां फावो केल्यार आमी ताका थँक्यू म्हणटा आनी आमचे जेई एई आनी तांकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू कॉंग्रेच्युलेट करता हायमास्टाचे हाका लागून आमी इन्स्टॉल केल्लो आसा आनी सराकूय असो आमचे MLA सर आंतून वाज हांकांय हांव थँक्स म्हणटा फॉर इन्स्टॉलिंग दीस हायमास्ट आनी हांगा खरेंच गरज आशिल्ली बिकॉज हांगा काळोख पडटालो सामको सो तांकांय मातशें सगळे लोकांक मातशें बरें जातलें एरियान सो कॉंग्रेच्युलेशन्स वायट थँक्यू हायमास इनॉग्रेट केल्लो आसा आनी हो सारको चड गरजेचो आसलो कित्याक लायट आमकां जायते फावटी प्रॉब्लेम जाता आनी हांगासर स्कूल आसा तेंचे हॉल आसा प्लस तेंचे हें मस्जिद आसा सगल्याक ते सारके हायमास सारको इम्पॉर्टंट आसलो आनी लायटीचे आमकां जायते फावटी प्रॉब्लेम जाता म्हणटकूच आमकां सारकी गरजेचें आनी हांव सगळ्या हांकां इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंटाकूय थँक्यू म्हणटा आनी आमच्या MLAकूय थँक्यू म्हणटा जायते काम तेणें केलें आयज जायतीं कामां इनॉग्रेटूय केल्या तेणें जेन्ना आमच्या सेमान जे फार्मरां जे दिलां खरेंच तें बरी काम आसा कित्याक तुमकां खबर आसा हालीं आयज पासून पावस पडला इतलो लेट केन्ना पडनालो आनी फर्स्ट टायम जेन्ना हांव एज अ फार्मर्स हांव पॉलिटिक्सान घातलें म्हाका 35 इयर्स जाली आनी आमी म्हाका 30 वर्सांचो जाली आमच्या शेतकारां पासून हांव वावुरतां आनी हो बेनिफीट आनी हे वर्साक हांव नको कितें जालें म्हाका खबर ना हे वर्सा इतली लोकांची शेतां बरी आसली सारकी भांगारशें दिसतालें आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन पयलीं जालें हे भाशेन हांवें केन्नाच पळोवंक ना आमी लोकांक फ्री ट्रॅक्टर दिता हार्वेस्टिंग मशीन दिता पूण हे फावटी बरी पीक जाल्ली पूण सडनली पावस येयलो आनी म्हाका लोकांक भरपूर डॅमेज जाल्ली आसा आनी हे सेमान जे आयज आमकां जे 1 हेक्टरार 40,000 दिल्ली आसा ते म्हाका सफिशंट आसा आनी हे लोकांक पावपाक जाय जायते जाणांचे बाबा आमचे थोड्यांची कृषी कार्डां ना आनी बाकीचे कृषी ना देखून आमकां गव्हर्मेंटा लागीं मागता ताकाय तो बेनिफीट दिवचो म्हणून